पवित्रत्म्याक आमी नावाड्या, पवित्रत्म्याक आमी नावाड्या. त्रिएक देवा खुर्सून वाकन्या, त्रिएक देवा खुर्सून वाकन्या. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. पवित्रत्म्याक आमी गाजोया, पवित्रत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवा सोमो करया, त्रिएक देवा सोमो करया. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळा तुका. बापा बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळा तुका. पवित्रत्म्याक स्तुती महिमा, पवित्रत्म्याक स्तुती महिमा. त्रिएक देवा करगामी दिव्या, त्रिएक देवा करगामी दिव्या. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्रत्म्याक आमी नावाड्या, पवित्रत्म्याक आमी नावाड्या. त्रिएक देवा खुर्सून वाखन्या, त्रिएक देवा खुर्सून वाखन्या. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, परत ह्या पवित्र दिसा, ह्या सांजेच्या वेळा, ह्या पवित्र वेळा सोम्या सांगता थोडो वेळ करसूनच्याक ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी हजर आसा. परत सोम्याचें हजारपण ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे खातीर आसा. सोमी जेजू खरोच ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसा. सोम्याचें हजारपण एक गडीभर आमी वळखून घेवया. हांगा आसली आमच्या घरांत हांव ह्या आराधनान भागीदार जावच्या हर एका भाव भयणी आमी सर्वां ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसच्या सोम्याचें आजारपण आमी बघया. सोम्याचें हजारपण एक गडीभर आमी वळखून घेवया. त्या सोम्या मुखार आमी सरपडया, आमचे तकले आमी बागावया. त्या सोम्याक आमी नामान करया, त्या सोम्याक आमी आराधन करया, त्या सोम्याक स्तुती आमी करया. मोगाळ भावा आनी भयणी, फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत ताणें आमची जतन घेतल्या. हर एक दीस हर एक घडी म्हणल्या बरी आमच्या बगलेक रावन आमकां सांबाळून व्हेलां. कश्टा विघ्नांतलें, अनवारांतलें, पिडेशिरेंतलें आमकां हर एकल्याक ताणें निवारलां, सांबाळ्ळां. आमचे सांगाता तो रावला, आमच्या सांगाता तो सरला, आमचें जिवीत ताणें सांबाळ्ळां, सोलोवन व्हेलां. तसो सोमी ह्या घडये ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. एक घडी भोव त्या सोमयाक आमी नमान करया, ह्या सोमयाक आमी आराधन करया, ह्या सोमयाची स्तुती आमी करया, ह्या सोमयाचें हाजरपण एक घडी भर आमी ओळखून घेवया. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगळा जेसू, ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं खरोच आजार आसाय. ह्या घडये आमी तुका आराधन करता, आमी तुका नमान करता, आमी तुका स्तुती करता, आमी तुजें हाजरपण ह्या घडये बगून आसा. सोमया जेसू, परत आमचे खातीर, आमचे सांगाता आसचे खातीर ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं आजार आसाय. आमी तुका दिन वाचता, आमी तुका नमान करता, आमी तुका प्रणिपात करता. सोमया जेसू, ह्या घडये ह्या आराधनान भागीदार जावच्या ह्या सक्कड भाव भयणीक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. प्रत्येक जावन हांगासर वैयक्तीक तरान आजार आसच्या ह्या भावा भयणीक तांची कुटुंबां तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. युट्यूबा मुखांत्र, डिवायन वर्ल्ड टीव्ही मुखांत्र घरांनी ह्या आराधनान भागीदार जावच्या, परगांवांत आजार आसून ह्या आराधनान भागीदार जावच्या हर एका भाव भयणीक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. सोमयांचीचो हर एकल्याचेर तुजी मोगाची नदर घाल, तुज्या काकोलतीची नदर घाल. हर एकल्याक तुज्या मोगान घे, तुज्या कृपेन तांकां भर, बळ भलायकी, मोतीक समाधान, संतोश, बरेपण तांच्या जिवितान दी जेसू. आज ह्या आराधनान ती वांटेली जाताना तुज्या बेसावांनी तांकां बस सोमया, तुज्या कृपेन तांकां बस सोमया, तांचे जिवीत तुंच चलोवन व्हर सोमया. हर एक दीस हर एक घडी तांच्या बगलेक राव सोमया. तूं आमचो देव, तूं आमचो बळवंत देव, तूं आमचो रक्षक, आमचो सांबाळणार, आमचें जिवीत चलोवन व्हरचो तूंच सोमया. तुका जावं आराधन, तुका जावं मान आनी होगळां, तुका जावं स्तुती, तुका जावं नमान, तुका जावं होगळाप आनी आराधन सोमया जेसू, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आद्वेंताच्या काळार आमी आसा. सुमयाच्या येण्याक आमी तयारी करून आसा. सुमयाच्या जल्माच्या फेस्त डिसेंबराच्या 25 तारखेर आचरण करूंक आत्मीक तरान तयारी करता आसतना सुमयाच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखून आसा. सुमयाक भेटोवंक, सुमयाक रूप रूप देखोवंक, सुमया सांगाता जिवीत जियोवंक आमी अत्रेगून आसा. आनी तसो सुमी ह्या घडये ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आजार आसा. आयच्या दिसाचो वांजेल, ह्या वांजेलाची उतरां थोडी आमी उडासां काडलीं जाल्यार प्रत्येक जावन जुआंव बाप्तिस्तान उलयल्लीं ती उतरां. जुआंव बाप्तिस्त म्हणालो, म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बळिश्ट एकलो येता, बागोवन ताच्या वानाचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. Praise the Lord. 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 सांत जुआंव वा जुआंव बाप्तिस्तान म्हणली ती उतरां, म्हजे उपरांत एकलो बळिश्ट येतलो, बागोवन ताच्या वानाचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. तसो सोमी बळिश्ट सोमी आमचे मुखार ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. तसो सोमी कोणाची वाट तयार केल्ली जुआंव बाप्तिस्तान, तो सोमी ह्या घडये आमचे सांगात आसा, आमचे सवे आसा. तो जुवांव सवांजेर आद्य 1 वाक्य 1 तावन वाचलें जाल्यार शब्द देवाचो आसलो, शब्द मनीस जालो म्हणटा. आनी हो शब्द जावन आसा जेजू क्रिस्त. देवा सोवे आसलो आनी हो शब्द मनीस जालो. इम्मानुएल, देव आमचे सांगाता जालो. आमचे सांगाता जियोंक देव सर्गींत हावन सकला देवन आयलो. आनी तसो देव आज ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार आजार आसा. आमचे आमचे सांगाता रावच्या खातीर, आमचे सांगाता आसच्या खातीर. कित्याक तो इम्मानुएल, देव आमचे सांगाता जावन आसा. ते देखून मोगान भवन आनी भयणीनो, सांती मोती ताणें बरयल्या पत्रांत, पयल्या पत्रांत अध्याय 6 वाक्य 15 आनी 16 म्हणटा, देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेश्ठ अधिपती तो, रायांचो राय आनी धनियांचो धनी, तो एकलो मात्र आमार आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार आपणाकच तो प्रत्यक्ष दाखयतलो. आमी त्या घडयेक रावोंक राखोन आसा. सुमयाक प्रत्यक्ष देखच्याक, दनियाच्या दनियाक, रायाच्या रायाक भेटच्याक आमी तयार करून आसा. आनी तो आज रायांचो राय, दनियांचो धनी आज ह्या पवित्र साक्रामेंतांत खरोच आजार आसा म्हज्या आनी तुजे खातीर, आमचे खातीर ह्या घडये तो आजार आसा. खंडीत ह्या सोमयाक अर्गां वगळा फावो, ह्या सोमयाक स्तुती आराधन फावो. कित्याक वो देव इम्मानुएल, वो देव आमचे सांगाता आसा. आमचें जिवीत चलोवन व्हरता, आमच्या कश्टा दुखांनी आमच्या बगलेक रावता, पडलेल्या वेळार आमकां उठयता, हात धरून उखलता. आमचें जिवीत चलोवन व्हरचो तो रायांचो राय, धनयांचो धनी सोमी जेजू क्रिस्त आमचे सांगाता आसा. त्या देखून किर्तनकारान म्हणल्या भशेन आद्य किर्तन 105 वाक्य 1 तावन किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्गां दिया, ताचें नांव उलो मारा, परजा मदें ताची कथ्या परगट करा, ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्या वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्लासो म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्गां दिया. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, एक गडीभर आमचे दोनी दोळे आमी दांपया. सोमया मुखार आमी बसून आसतना एक गडीभर सोमयाक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी करया. खंडीत आमी ताका अर्गां दिवंक, ह्या रायांच्या रायाक, धनयाच्या धनयाक स्तुती दिवंक आमी फावो. आमी किरकोळ मनशां ह्या घडये आंगार आंगासांव आनी एक घडी कितें आमच्या जिवितांत तें आमी नेणाव. आमचें जिवीत एकालेकान नाश्वर, पूण आमचें जिवीत सक्कड कळीत आसचो. आनी त्या देखून ताणें म्हणलें, म्हज्या अपेक्षेवेने वा म्हज्या बापाच्या अपेक्षेवेने तुमच्या माथ्याचो एकत एक केस समेत जोडून वेसो ना म्हणटा. आमचें जिवीत सगळें जाण आसचो, आमकां नांवान वळखुनचो, आमचें जिवीत चलोवन व्हरचो रायांचो राय, धनयांचो धनी हांगा आसा. त्या देखून ताका आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी करया. आमच्या जिविताचेर एक घडी नदर घाल्यार फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमच्या बगलेक तो रावला, आमचें जिवीत तो चलोवन व्हेला. जावं आमी पयन करता, जावं आमी आमचो वावर करतना, जावं आमच्या कुटुंबांत जियेतना, जावं आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सोडून घडतना, पिडेशिडेक ओळख जाल्ल्या वेळार हर एक घडी आमच्या बगलेक रावला, आमचें जिवीत चलोवन व्हेला. त्याचो सोमयान आनी खंडीत ताका अर्गां ओगळाप फावो. किर्तनकारान म्हणल्या बरी अर्गां दिया सर्वेस्पराक, ताचें नांव उलो मारा, कित्याक परजा मदें ताची कृत्या परगट करा म्हणटा. विचित्र अद्भुतां असर्यां ताणें केल्यान म्हणटा. तर एक गडीभर ताचीं असर्यां अद्भुतां आमच्या जिवितांत फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमी वळखून घेवया. काळजान तावन त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया, त्या सोमयाची स्तुती आमी करया, त्या सोमयाचें नांव आमी परगट करया, सोमयाच्या नांवाक मान ओगळाप आमी दिवया, त्या सोमयाची सोमयाक आमी आराधन करया. पाकाट्या पोंदा आराम धरच्या परी तो तुका आरयता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आराम धरच्या परी तो तुका आरयता अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया अल्लेलुया रे अल्लेलुया. आमच्यो थाळयो आमी पेटोवन आमचे सगळे थाळीस मौन सुम्या थंय उबान त्या सुम्याक आमी आराधन करया, त्या सुम्याक आमी स्तुती करया, त्या सुम्याचे हाजरपण संतोषान आमी ह्या घडये भोगया, आमी वळखून घेवया. त्या सुम्याक आमी अर्घ स्तुती दिवंक फावो कित्याक इतलें बरेंपण आमच्या जिवितान करता, हर एक घडी आमचें जिवीत चलोवन व्हरता. त्या देखून सुम्याक आमी थाळयो पेटोवन आमचें सगळें तन मन त्या सुम्याक समर्पण कर, त्या सुम्याची स्तुती करया, त्या सुम्याक आमी आराधन करया. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा सुक्या धरणीर सलून गेली ती परसा इस्रायल परचे कापल्या सांबाळून व्हरता इस्रायल परचे कापल्या सांबाळून व्हरता इजिप्ताच्या गुलामपणा तावन सुटका दिता इजिप्ताच्या गुलामपणा तावन सुटका दिता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया. इस्रायल पक्षेक त्या गुलामपणात सोडून बसयलेल्या गांवाक आपोवन व्हेल्लो तो देव हर एक दीस आमच्या पाताक म्हणल्यार गुलामपणांतले कश्ट संकश्ट म्हणल्यार गुलामपणांतले मरण म्हणल्यार त्या गुलामपणांतले आमकां सुटका दिता. बसयलेल्या त्या गांवाक सुम्या सांगाताच्या जिविताक त्या संतोषाच्या जिविताक आमकां तो उतरयता, आपोवन व्हरता. तसो सोमी नवो नवो धनी आमचे मुखार आसा. ह्या सुम्याक आमी आराधन करया, ह्या सुम्याची स्तुती आमी करया, ह्या सुम्याचें नांव आमी उलोमान त्या नांवाक आमी महिमा होगलाप दिवन आमी गावया. दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता रातच्या वेळार उज्या कांबो तो जाता रातच्या वेळार उज्या कांबो तो जाता आकाशांतावन मन्नाचें खाण तांकां दिता आकाशांतावन मन्नाचें खाण तांकां दिता कडपां तावन उदक पिवंक तो दिता कडपां तावन उदक पिवंक तो दिता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया. देव बाप तुजो मोग करता देव बाप तुजो मोग करता आपल्या गोपांक वेंगून धरता आपल्या गोपांक वेंगून धरता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावन धरच्या परी तो तुका आरयता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावन धरच्या परी तो तुका आरयता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, अद्वैताच्या काळार आसा, जेसूच्या येण्याक आमी तयारी करना आसा. आयचे दीस असो वांजेल आनी एक वाक्य आमचे मुखार दवरता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पयनाक रस्तो नीट करा. सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पयनाक रस्तो नीट करा. आमचे बोवारी रस्ते आमी पळयले जाल्यार पावशिल्या दिसांनी जावंक पुरो उदका वरवीं, पावसा वरवीं आमच्या रस्त्यांनी फोंड पडटात, उदक भरता आनी पैन करचें कश्टांचें जाता, लांब पयनाक वयचें कश्टांचें जाता. फाटल्या दिसांनी हांव बेंगलोर गेल्लो आनी बेंगलोराक वता आसतना आमचे रस्ते पळयल्यार इशीन तावन बेंगलोराक वयचे सकलेशपुरा वा उपेनांगडी ताच्या उपरांत जायते फोंड आसात. रस्त्यांनी वयचें कश्टांचें, खंय लागात खंय पाड जायत व्हेकलां वाहनां, असली एक भिरांत आसा. आनी असले रस्ते आसतना कोणी एक व्हड मनीस जावंक पुरो मुख्यमंत्री, जावंक पुरो प्रधानी, जावंक पुरो नांवार्दीक मनीस येवंक आसा तर तक्षणा त्या रस्त्यांक जाता तितले वेगीं रात म्हणल्या बरी त्या रस्त्यांक मातयेगी वा आनी कितें भरतात आनी फोंड भरून सगळें समतट्ट करतात आनी थंयसर रस्त्यार फोंड आमकां दिसना. थोडे वेळी डामार घालून रातूच व्हरतना दिसाक फोंड आसले, रातूच व्हरतना दुसरे दिसा फोंड नातल्ले सन्निवेशय आमकां पळोवन आसा. कित्याक येवंक आसो तो मनीस व्हरतो, जावंक बरो राष्ट्राचो प्रधानमंत्री, जावंक बरो राज्याचो मुख्यमंत्री वा आनी इतर खंयचे मुखेल जन, मुखेल सैरे. आनी त्या लागून ते येता आसतना रस्तो नीट आसाचे, रस्तो सोबीत आसाचे, कसलेच फोंड आसूं नजो म्हणलें एक चिंताप आमच्या मुखेल्यांतय आमच्या आडलत्या दारांतय आसा. आनी त्या लागून असलो वावर करतात. आयचो वांजेल म्हणटा सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पयनाक रस्तो नीट करा. आतां तर कोणाक आमी रस्तो नीट करचे, कोणाक आमी पयनाक रस्तो नीट करूंक जाय, कोण येता आनी कसलो रस्तो आमी नितळ करी जाय ह्या विशयांत आमी चिंतचें, इल्लेशें नियाळ करचें गरजेचें. इजाया प्रवादी अध्याय 40 वाक्य 3 तावन 5 वाचलें जाल्यार जे कितें जुआंव बाप्तिस्तान परगट केल्लीं उतरां आदी म्हाका प्रवाद करून सांगल्लीं उतरां तींच जावन आसात. आनी थंयसर कितें सांगलां, आरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा, पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा, हर एक फालकें बरोवन येवं दी, हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी, उंच सकल सुवात सपाट जावं दी, फोंड फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाल भवन आनी भयणीनो, तर हें वाचप हें देवाचें उतार आमी आयकतना सोम्याक कसलो रस्तो आमी नीट करी जाय, कसली वाट आमी तयार करी जाय, न्हय बायली सोम्याक आमी रस्तो तयार करचे, आमचे आत्मीक रस्तो, आत्मीक जिविताचो रस्तो, आमच्या जिविताचो भितरलो रस्तो, आमच्या जिविताचो भितरलो वांटो आमी तो नितळ करूंक जाय, तो सारको करूंक जाय. आनी सोमयाक आमी एक सोबीत सुवात आमच्या काळजा मनांत आमच्या जिवितांत आमी तयार करूंक जाय. आनी थंयसर सोमी जल्मोंक वेता, थंयसर सोमी वस्ती करूंक येता आनी असलें जिवीत आमी बांदून हाडूंक तयार करूंक हें वासाप आमकां उलो दिता. वांजेलान आमी पळयता जेजून ओंपियाची ओपार आमकां सांगली आनी तो ओंपी एकलो ओंपूंक गेलो. ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले, थोडे बी खडपी सुवातेर पडले, थोडे बी कांट्या झुडकुडा मदें पडले आनी थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले. मेरेर पडलें, किर्लालें, सुकण्यान येवन केलें, खडपाचेर पडिल्लें आयलें, वत पडटना करपोन गेलें, कांट्या झुडकुडा मदें पडिल्लें तें कांट्याक न्ही तोपोवन जिवेशें मारलें. पूण बऱ्या सुवातेर पडिल्लें बी बरें फळ दिवंक शकलें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, रस्तो नीट करचें म्हळ्यार ह्या ओपारीकी आमी सरी केलें जाल्यार जर तर म्हजें जिवीत मेरे भाशेन जाल्यार तें सारकें जायना, जर तर म्हजें जिवीत खडपा भशेन जालें जाल्यार थंयसर सोबीत सुवात ना, जर तर म्हजें जिवीत कांट्या खुंट्या बरी विविध ओडण्यो अस्कत काय वायट संगतेनी भरलां जाल्यार तें जिवीत न्ही, पूण म्हजें जिवीत बरी सुवात जाय जाय. तवळ मात्र स्वामी म्हणटा यथेश्ट मापान फळ दिवंक शकतल्या, बऱ्या सुवातेर फळ दिवंक शकतल्या. जुआंव सवांजेल अध्याय 4 समारियाची स्त्रियेची ती ओपार आमी आयकल्या. जेजू त्या बांय लागीं उदक पिवंक गेल्लेल्या वेळार ती दनपारां सोबर, पूण जेजू ताणेल्लो न्हय उदकाक, ताणेल्लो त्या स्त्रियेच्या आत्म्याक, तिच्या बऱ्या जिविताक. आनी त्या लागून जेजू थंयसर गेल्लो आनी ती स्त्री आयली आनी त्या स्त्रियेन त्या संभाशणा वेळार तिच्या जिवितांत कितें उबार तोक्कोड आसा, तिच्या जिवितांत कितें पणकुळां आसात, तिच्या जिवितांत कितें दोंगर आसात, तिच्या जिवितांत कितें कांटे कुंटे आसात ते तिणें समजलें, समजूंक प्रयत्न केलें आनी निमाणें आपणाचें जिवीत तें संपूर्ण बदलता आनी जेजू लागीं जिविताचें उदक विचारता. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसा. हे दीस पवित्र दीस, हे दीस काकुळतेचे दीस, हे दीस आमकां ते मोगाचे दीस. तर सोमयाच्या येण्याक आमी तयार करनासतना आज ह्या आराधनान बगीत आसतना एक घडी आमचे भितर आमी या आमच्या जिवितांत कितें फोंडू, कितें आमच्या जिवितांत फालकी, कितें आमच्या जिवितांत पर्वत, कितें आमच्या जिवितांत फोंडकुलो हें आमी पळोवंक प्रयत्न करया. तेका सगळ्या एक घडी भर आमी दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. ह्या हप्त्यांत, ह्या हप्त्यांत खंयची एक संगत सुमयाच्या येण्याक तयार जावन आमी समतट्ट करूंक आमी प्रयत्न करया. खंयची एक ल्हान विशय जाल्यार वाडना. ह्या हप्त्यांत सुमयाक म्हजी कानीक जावन एक संगत आमी समतट्ट करूंक आमी प्रयत्न करया. मोगाच्यानो, सोमयाची सकत सर्वेस्पराची महिमा तवळ त्या जाग्यार म्हज्या जिवितान परगट जातली म्हणटा इजाया प्रवादाचे वासाप. तेका एक घडी आमचे दोळे आमचे भितर या. म्हज्या जिवितान कसले फोंडकुल आसात, म्हज्या जिवितान कसली फालकी आसात, म्हज्या जिवितान कसले दोंगर आसात, म्हज्या जिवितान कसले फोंडकुल आसात, एक घडी भर आमी पळोवंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या भावान नियाल दितना सभा संगती आमचे मुखार दवरल्यो, दारां आमी धांपूंक ताणें आमकां आपोवन दिलें. त्या देखून आमी आमच्या मतींत आमच्या चिंतनाच्या सक्तेंत कसले फोंडकुळ आसात, कसले दोंगर आसात, कसली फालकी आसात एक घडी आमी पळोवंक प्रयत्न करया. आमच्या उलोवण्यांत, आमच्या संबंदांत, दिसपट्ट्या जिविताच्या प्रत्येक जावं आमच्या कुटुंबांत जी येतना, आमच्या एका घराच्या पाक्या भितर आमी जी येतना, जावं घोव बायले मदें, आवय बापूय भुरग्या बाळा मदें, आमच्या कुटुंबा भितर पाक्या भितर आमी जी येतना आमच्या संबंदान आमच्या उतरांनी कसले फोंडकुलो, कसली फालकी, कसले दोंगर आसात एक घडी आमी पळोवंक प्रयत्न करया. आमच्या करण्यांनी आमच्या जिवितांत कसले फोंडकुलो, कसले फोंडू वा कसली दोंगर, कसले अडकडी अडचणी आमच्या जिवितांत आसात, एक घडी जावं आमच्या जिवितांत कितें वायट संगती आसात, एक घडी आमी पळोवया. खंयची एक संगत ह्या सगळ्यांत आमी विसरून काडया. सुमयाच्या पांयान तळा ती एक संगत ह्या घडये समर्पण करया. ह्या हप्त्यांत, ह्या हप्त्यांत आसतावन येवच्या हप्त्या येवच्या ब्रेस्तारा भितर वा ह्या एका हप्त्यांत कसली ती एक संगत आमी समतट्ट आमच्या जिवितांत करूंक आशेता. सुमयाक ताच्या येण्याक तयारी करतना, प्रत्येक जावन ताच्या जल्माच्या फेस्ताक तयारी करतना ताच्या फेस्ताक हांवें दिवची ती एक काणी, ह्या हप्त्याची काणी ती कसली म्हज्या सोमयाक तेगून काली बायल्यान सोबीत वस्त्रांनी म्हजी कूड सुरंगार आयल्यार पावना. आमकां हर एक लागीं लागू जावचें, म्हाका आनी तुमकां आत्मीक सुरंगारणी करूंक जाय. आनी त्या देखून एक संगत आत्मीक तरान समदट्ट ह्या हप्त्यांत हांवें आनी तुवें करूंक जाय. ती संगत त्या सोमयाच्या पांयान तळा ह्या घडी आमी समर्पण करया. सोमयाची कृपा आमी मागया, सोमयाची कृपा आमी मागया, सोमयाची काकुळट आमी मागया. आमचो सोमी, आमचो देव आमचे सांगात आसा. ताची सकत, ताची कृपा आमकां पुरो. सांपावलान सांगल्या प्रमाणे ताची कृपा म्हाका पुरो. ताची सकत आसा जाल्यार, ताच्या पवित्र आत्म्याची कृपा आसा जाल्यार हांव कसलेय तो फोंडकुलो पर्वत वा आनी कितें तें समतट्ट करूंक शकता, समा करूंक शकता. तेका ती एक संगत मोगाचें न्हू ह्या हप्त्यांत हांवें समतट्ट करूंक वयची. सोमयाच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया. सोमयाची मजत कृपा एक घडीभर मौनपणी आमी मागया. मस्त संगती आसूंक बरो, पूण एक संगत ह्या हप्त्यांत आनी आमी हर एकल्यांनी प्रयत्न करूंक आसा ह्या हप्त्यांत ती संगत समतट्ट करूंक. सोमयाक ह्या हप्त्यांत हांवें दिवची काणीक ती. सोमयाची स्तुती गायतना, सोमयाक आराधन करतना, सोमयाक अर्गां ओगळाप दिता आसतना सोमयाची सकत कृपा आमच्या जिविताक वालता. तर त्या सोमयाक आमी आराधन करया. ह्या एका संगतीचेर ह्या हप्त्यान सयत व्हरूंक कृपा बळ सकत आमी मागया. सोमया तुजी कृपा म्हाका पुरो, तुजी सकत म्हाका पुरो. सोमयाक आमी सांगया आनी सोमयाची मजत आमी मागया. आमच्यो थाळयो पेटोवन आमची खाल सामाना परा सुमया ते उबा त्या सुमयाक आमी आराधन करया, त्या सुमयाक आमी नमान करया, त्या सुमयाची स्तुती आमी गावया आनी सुमयाची कृपा आमी सोन घेवया. जेसू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया. जेसू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. ये जेसू तू आमचे मोठे, ये जेसू तू आमचे मोठे, ये जेसू तू आमचे मोठे, ये जेसू तू आमचे मोठे. कर तू आमकां तुज्या मोगान शांती, कर तू आमकां तुज्या मोगान शांती, कर तू आमकां तुज्या जेसू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया। जेसू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया। संतोष दितो आमकां तुजो उल्हास संतोष, दितो आमकां तुजो उल्हास संतोष, दितो आमकां तुजो उल्हास संतोष। भर तूं आमकां तुज्या पवित्रत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्रत्म्यान, भर तूं आमकां तुज्या पवित्रत्म्यान, तू आमकां तुज्या पवित्रत्म्यान। जेसू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया। जेसू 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 म्हणून आमी गावया, गावन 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 आमी नाचोया। Hallelujah, amen, hallelujah, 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 hallelujah, amen, hallelujah. सोमिया आमकां तुज्या सक्तेन बस सोमिया, सोमिया आमचे संगी राव सोमिया, आमचे संगी राव सोमिया। तुजें बळ आमकां दी, त्या मारिपात आमी आत्मीक थरान तुज्या येण्याक तयार करूंक, आमच्या खास जमानान तुज्या जल्माक आमचे आमी जागो दिवंक आमकां कृपा दी सोमिया। अभिशेक सोमिया, आमकां तुज्या कृपेन बस सोमिया, तुज्या सक्तेन आमकां बस सोमिया। तुका जावं ओगळाप आनी मान सोमिया। Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेसूक वाट तयार करा, जेसूक रस्तो तयार करा, कित्याक आमचो देव आमच्या जिवितांत पयन करूंक येता, ताचें पयन आमच्या जिवितांत तो प्रारंभ करूंक येता। तेन्ना आमी सांगलें, व्हडले व्हडले मनीस येताना आमी रस्ते नीट करता, ते मनीस येतात, पूण आतां आत्मीक जिविताचो रस्तो नीट करूंक जाय, कित्याक देव वा सोमी जेसू आमच्या जिवितांत पयन करूंक येता, आमच्या जिवितांत वस्ती करूंक येता, आमच्या सांगाता तो रावंक येता। पोरण्या सोल्ल्यान आमी नदर घाली जाल्यार प्रावाद्यांनी जेजूच्या येण्या विशयांत प्रावाद करून सांगिल्लें, जेजू ह्या संवसाराक येतलो, तो उजवाड येतलो। प्रत्येक जावन इजाया प्रवाद्यान सांगलेली ती उतरां, काळोखांत चलतल्या लोकांक देखलो तो उजवाड, आनी हो उजवाड संवसाराक येतलो म्हूण। आनी प्रत्येक जावन जुदेव सोमयाच्या येण्याक राखून आसले, सोमी येता ताचे पयलें येणें ह्या संवसारांत राखून आसलें आनी सोमयाचें येणें जालें। पूण ते भायल्यान सोमी वैभवान येतलो, व्हडपणान येतलो, राज पदवेन येतलो म्हळ्यार त्या चिंतपान आसलें जावंक बरो। आनी त्या देखून मेसाया एका गोरवांच्या कावणेर जल्माल्लो, एका दुर्बळ्या कुटुंबांत रूप ताणें घेतलें आनी हें तांकां समजोना, हें तांणी स्विकार करूंक शकलें ना। आनी त्या देखून देव आयलो, देव ह्या संवसारांत ताचें पयन सुरू केलें, पूण त्या देवाक ते वळखूंक शकले नात। पूण कोण वळखूंक शकले? तो सादो लोक, दुर्बळो लोक, पातकी, सुंकागर, पिडेस्त ह्या लोकांनी देवाक स्विकार केलें, तांच्या जिवितांत जागो दिलो। पूण दुसऱ्यांनी कितें म्हळें? तो पिवंडो, तो पोटारी, तो पातक्यांचो इश्ट, ह्या सोमयाक विविध नांवांनी ओलायिल्लें। आनी हो सोमी प्रत्येक जावन शास्त्र्यांक आनी फारिजेवांक, कित्याक तांणी भायल्यान तयारी केल्ली, भायले जिविताक चड प्रामुख्यता दिल्ली, सोमयाक न्ही वा सोमयाच्या येण्याक तांच्या आत्मीक जिविताक न्ही। आनी त्या देखून सोमी तांकां कितें नांवांनी ओलायता? आग्याच्या पिलानो, सुणो सुणो कांडल्या फोंडा बरी बायल्यान तुमी नितळ आसात. सोम्यान जायत्यो संगती सांगल्यो आसात तांकां. आज मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज सोम्याच्या येण्याकी आमी तयारी करून आसा. न्हय पयलें येणें, पयलें येणें जालां 2000 वर्सां आदीं आनी सोम्यान बरें केलां. आनी सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक आज आमी वाट तयार करना आसा. सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक सोम्याक मेळोवंक आमी तयारी करना आसा. आज सोमी येताना सोम्याक आमचें जिवीत तयार आसा गी, वा सोमी आयिल्ल्या वेळार आमकांय तिंत उतरां आग्याच्या पिलानो वा त्या कठीण कठोर उतरांनी सोमी म्हाका आनी तुका वलावंक शकता गी. आज आमी आमकां विचारूंक जाय मोगाचें न्हू. नीज जावन आमचें जिवीत सोम्याक मेळोवंक आमी आयतें केलां गी. जाकेव लुकाचो वांजेल आमी वाचता. जाकेव एक पातकी सुंखागार मोटवो मनीस, पूण जेजू विशान आयकल्लें आनी त्या जेजूक पळोवंक तो आशिल्लो. आनी त्या देखून ताचें मोटवेंपण ताका अडकल जावना, ताचें पातकीपण जेजूक मेळोवंक ताका अडकल जावना, ताचें उणेंपण ताका जेजूक मेळोवंक उणें जावंक ना. त्या देखून धांवता त्या रुखाक सोडटा आनी जेजू तेणें येता आसतना त्या जेजूचेर एक दिश्ट घालता. जावं तो रुखा सोडून जेजूक पळोवंक आशिल्लो, पूण ताच्या पयलें येदोळूच ताणें ताजे जिवितान काळजांत जेजूक जागो दिल्लो. आनी आतां कुडीन त्या जेजूक पळोवंक तो आशिल्लो. आनी जेजू तेणेच्यान येताना जेजूक तो पळयता आनी जेजू त्या जाकेवाक पळयता आनी म्हणटा वेगीन सकला देव. आनी जाकेव सकला देंवलो तो आपणाच्या जिवितान कितें दोंगोर फालकी आसली तें वळखून घेता आनी सोम्या मुखार आपूण तयार आसा नीट करूंक म्हजें जिवीत, कित्याक वो सोमी वो देव वो राय वो व्हरतो वळखून घेता आनी ताच्या जिवितांत जेजूक स्वागत करता. ताच्या जिवितांत पैन करूंक जेजूक तो स्वागत करता आनी जेजू ताच्या जिवितांत प्रवेश सोडटा. मार्ता आनी मोरयेच्या घरा जेजू गेल्लो. मार्ता संवसारी राटावळींनी बायल्या संगतेनी मेतेर आसली. मोरी जेजूच्या पांयान थळा बसता, जेजूक आयकता, जेजूक तेजें काळीज उगडटा, जेजूची शिकोवन जिरयता. आनी जेजू तिका कितें म्हणटा, बरो वांटो मोरयेन विसून काडला आनी तो कोणूच तिचे तावन कान व्हरूंक शकचे नात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज सुमी आमच्याय जिवितांत पैन करूंक आशेता. तेका लागून आमी जिवीत तयार करचें ह्या व्यक्तीक, ह्या सोम्याक. आनी ह्या व्यक्ती विशांत जुआंव बाप्तिस्तान सांगलें ती उतरां, तो बळिश्ट ताच्या वानाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणलें ह्या सोम्या विशान. आनी असल्या व्यक्तीक जिवीत तयार करूंक आपोवणें दिलें, कोणाय दुसऱ्या मनशांक न्हय, दुसऱ्या व्यक्तीक न्हय, सोम्याक सोम्याक आमचें जिवीत उक्तें करूंक. त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो, आज हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत तो बरो वांटो विंचून काडूंक जाय. मुरये बरी आमी बरो वांसो विंचून काडूंक जाय. सोम्याच्या पांयान तळ आमी बसोंक जाय. सोम्याक आमचें आत्मीक जिवीत तयार करूंक जाय. आमच्या बाबान येदोळ सांगलें एक घंटो. आनी प्रत्येक जावन ह्या आद्वेंताच्या काळार, ह्या क्रिस्तेनेच्या काळार जर तर आमी हो एक घंटो सोम्याक दिवन सोम्याक त्या जावंक पुरो आमच्या गुपीत जाग्यांनी दारां धांपून, कुडाचीं बायलीं दारां धांपून आमच्या जिविताचीं दारां उक्तीं सोम्याक आमच्या जिवितांत जागो दिलो जाल्यार आमचें जिवीत नंदन जातलें. तर एक घडी भर परत आमचे दोळे धांपया. आमकां त्या सोम्याच्या पांयान तळा एक घडी बस समर्पण करया. जावं हांव आनी तूं आमी अस्कत, आमी पातकी, पूण सोम्याची दया, पूण सोम्याची काकुळट म्हजेर आनी तुजेर आसल्यार आमी बळवंत, आमी वर्ती जावन आसा. त्या देखून मोगाल भावा आनी भयणी, आमचे जाकेवा भाशेन आमचें उणेपण अस्कत काय आमी वळखून घेवया, आमचें वायट आमी वळखून घेवया, आमी केल्लें लुकसाण आमी वळखून घेवया. आमचें जिवीत सोम्याक आमी उक्तें करया. सोम्यान म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत पैन करूंक, म्हज्या आनी तुज्या जिवितान प्रवेश जावच्या खातीर. त्या सोम्याची दया, सोम्याची काकुळट म्हज्या आनी तुज्या जिवितान वाळच्या खातीर त्या सोम्या कडेन आमी मागया. सोमी बळिश्ट, तो बळिश्ट, आमी वाट तयार करची त्या बळिश्ट सोम्याक. ताचे विणे आमकां जिवीत ना, बिलकूल ताचे विणे आमी कांयच करूंक साध्य ना. आमचे लागीं कितली आस्त, बदीक, पयशे, भांगर, शिंगार, शिकाप, जानवाय, बुदवंतकाय हें कितलेंय आसूंक बरो, जर तर तो ना, ताका म्हज्या जिवितान जागो ना, जर तर तो म्हज्या जिवितान पैन करना, म्हज्या जिवितांत बरें पावन यशस्वी हांव जोडूंक शकचो ना. तरी मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमकां आसा तशें सोमया मुखार आमी उक्तें करया, आत्मीक तरान आमी उक्तें करया. आमकां समर्थन करचें नाका, आमी कोणी समर्थन करचें नाका. सोमया मुखार आसा तशें उक्तें करया, कित्याक सोमी हर एक संगती म्हज्या आनी तुज्या जिविता विशयान जाणा आसा, ताचें हांव लिपोवन दवरूंक कितेंच ना. सोमयाक आमचें जिवीत उक्तें करया. सोमयाची कृपा काकुळट म्हज्या जिविताच्या हर एका कोनशा कोनशांनी ह्या घडये वालच्या खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. सोमयाची काकुळट वालच्या खातीर आनी त्या मारिफात म्हजें जिवीत सोमयाच्या येण्याक, सोमयान म्हज्या जिवितान पैन करच्याक आयतें करूंक आमी कृपा त्या सोमया थावन एक घडी आमी मागया मोगाचें न्हू. आमचें जिवीत ताका उक्तें करया, आमचें जिवीत समर्पण करया सोमयाक. सोमी आमकां कोणायकी पयस करिना, हर एकल्याक ताचें थंय जागो आसा. कश्टांतल्यान वासन वयतल्यान म्हजेच अशी येया, हांव तुमकां विशव दितां. हर एकल्याक त्या ल्हाना भुरगीं जेजूसाची येताना सिसांनी आडायलें, पूण सोमी म्हणालो तांकां आडायनाकात. आज हांव आनी तूं येता आसतना खंयचीय संगत सोमया थावन म्हाका आनी तुका आडावंक शकची ना. सोमयेची सकत, सोमयेची कृपा बळवंत जावन आसा. तेका सोमया मुखार आमी उक्तें करया, आसा तशें आमकां सोमयाक समर्पण करया. आमचे अस्कत गाय उणेपणांत सोवें सोमयेची सकत आमी मागया. सोमया कडेन आमकां आपडूंक, गूण करूंक सोमया कडेन आमी मागया. त्या मारिफात सोमी तो बळिश्ट बळवंत, ताका म्हजें जिवीत आमी समर्पण करया. ताचें पैन म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सुरवात जावच्या, म्हज्या आनी तुजें जिवीत एक बरी सुवात जावच्या. सोमयेची मजत, कृपा ह्या घडी आमी मागोवन घेवया मोगाचें न्हू. सोमया तुजी दया दाखय, तुजी काकुळट दाखय, तुजे काकुळटीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हण सोमया कडेन आमी मागया. त्या खोडकारान वा कुर्ड्यान बोबो घाल्ल्यो, त्या कुर्ड्यान बोबो घाल्ल्यो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. त्या खोडकारान म्हणलें, तुवें कुशी वेल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. आज आमी सांगया, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, हांव एक पातकी, तुवें कुशी वेल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. म्हज्या ह्या सक्कड मेळ्यापणांतलो, खोट्यापणांतलो, वायटांतलो म्हाका नितळ करूंक जाता. तुवें कुशी वेल्या. सोमयाक आमचें जिवीत समर्पण करया. ताची काकुळट वालचे खातीर ह्या घडी आमी मागया. आत्मीक तरान ताच्या त्या येण्याक प्रत्येक जावन ताच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयार करूंक आमकां कृपा दी म्हण त्या सोमया कडेन आमी मागया. तुजी दाखय मोचेर येसू मिया, कित्याक तुजेर हांव पातेवन आसा. आपडाने गूण कर म्हाका हे धनिया, तुजे काकुळटीचेर हांव आशेवन रावलां. दया तुजी दाखय मोचेर येसू मिया, कित्याक तुजेर हांव पातेवन आसा. आपडाने गूण कर म्हाका हे धनिया, काकुलतीचेर हांव आशेवन रावलां. आपण मुझे दारुण काळीस येसू मिया, मोवाळाय दयाळाय ती तूं म्हाका, मोसोर हगे रातूं निवा येदनिया, दुस्माना सोयमो करूंक शिकय म्हाका, दया तुजी दाखय म्हजेर येसू मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा, आपण आनी गूण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुलतीचेर हांव आशेवन रावलां. आमकां आमी सुमयेच्या त्या काकुलतीक, सुमयेच्या मोगाक आमी उगडापें करया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, राग मोसर हगे जिद्द कितें बरोवन आसा तें पयस करया, कितें खोटेपण वायट उणेपण तें बरोवन आसा तें पयस करया. सुमेची कृपा आमी मागया. सुमया तुजेर पातयेवन आसा, तुजी दया दाखय. सुमया तुजी दया दाखय, तुजी काकुळट वाळय म्हज्या जिविता. आपण म्हजी सगळी कूड येसू मिया, पोवी तुज्या स्पर्शान ती निर्मळ तूं कर, धांवडायसर वायट सगळें येदनिया, पवित्र ज्ञान तुज्या म्हाका तूं भर, दया तुजी दाखय म्हजेर येसू मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा, आपण आनी गूण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुलतीचेर हांव आशेवन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, लुकास सोवांजेल अध्याय 3 वाक्य 10 थावन आमी वाचलें जाल्यार जुआंव बाप्तिस्तान उतरां उलयल्ल्या वेळार लोकां जमो ताचे लागीं आयलो आनी विचारी लागलो, तर आमी कितें करीसय? आनी ताणें तांकां सांगलें, कोणा लागीं 2 दोगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं, जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलोलय तशेंच करूं. दुसरे सुगागर आयले आनी तांणी विचारलें, आमी कितें करूंक जाय? आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वासूल करिनाकात. शिपाय आयले तिसऱ्यान आनी तेय ताच्या लागीं येवन विचारपाक लागले, तर आमी कितें करीत जाय? कोणीय मनशांक जुलूम करिनाकात, कोणायचेर फट फिर्याद मांडिनाकात, तुमकां कितली दिसपडती पोड मेळटा ती घेवन दादोशी जाया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, एकलेकान सांगलीं ती उतरां सतानी तिचें जिवीत, प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियोवंक उलो दिल्लो आनी तें जिवीत जावन आसा सुमया जेजूचें जिवीत. आनी त्या देखून जेजून जुआंवच्या वांजेलान आमकां म्हळां, हांव जावन आसा वाट, हांव जावन आसा सत आनी हांव जावन आसा जिवीत. आज जेजूचें जिवीत, जेजून दाखयल्ल्या त्या वाटेन, जेजून जियेल्ल्या त्या जिवीत, सतानी तिचें जिवीत आमी जियोवंक आसा. तर आमी कितें करूंक जाय? आज मोगाल भवन आनी भयणीनो, ह्या प्राजीत काळार आज आमी विचारूंक जाय आमच्या सोमया लागीं इंत उतरां, इंत सवाल आमी विचारूंक जाय, तर हांवें ह्या दिसांनी कितें करूंक जाय? आत्मीक तरान हांवें कशें सुमयाची वाट हांवें तयार करूंक जाय? हांवें कितें करूंक जाय? मोगाल भवन आनी भयणीनो, 3 संगती आनी ताच्या सोवें हेर संगती आमी अरी एकल्यानी करूंक जाय. पयलें आमच्या भावान जायत्यो संगती सांगल्यो त्या विशयान. पयलें जावन आसा मागणें, दुसरें उपास, थोड्यो दंडोण्यो आमच्या दिसपत्या ह्या दिसांनी करचें तें गरजेचें जावन आसा, आनी तिसरें जावन आसा दान धर्म. थोडो वांटो आमच्या जिवितांत दोन दोनीकन दिवचो दान धर्म. ह्यो तीन संगती ह्या आद्वेंताच्या काळार आमकां करूंक आपोवणें आसा. प्रत्येक जावन मागणें आमचो वेळ थोडो मागण्यान करसुच्या खातीर. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या घडये आमी मागया, आमी मागया आमच्यो सर गरजोय सोमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. आनी आज आमी विशेश तरान हांगासर आसली कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां, कोणें मागच्या मागणें विचारलां, तांचे खातीर आमी मागया. मोगाचें न्हू मागण्याक बळ आसा, मागण्याक सकत आसा. मागतना आमचें जिवीत परजळटा, सोमयाचें जिवीत परजळटा. मागण्या वरवीं निर्धार करूंक, मागण्या वरवीं निचेव करूंक, मागण्या वरवीं सर्गी विसोन करूंक, मागण्या वरवीं सर्ग्या वाटेन चमकोवंक चली जाता. आनी मागणें सक्कड अडकळी बांदपास कान उडयता. मागण्याचें सकत, मागण्याचें बळ तें हें आमी जायतें नियाळ केलें. तर ह्या घडये सक्कड आमी दिबी घालया सोमया मुखार, आमी तेंत सवाल दवरया, आमचे दोळे दामून सोमया कडेन आमी विचारया, सोमया हांवें कितें करीत जाय. सोमी आमचे लागीं उलयता. प्रत्येक जावन आमच्या भावा मारिपात सोमी आमचे लागीं उलयला त्या देवाच्या उतरां मारिपात. तर ह्या घडये आमी विचारया हांवें कितें करूंक जाय, ह्या दिसांनी हांवें कसली तयारी करूंक जाय, हांवें कितें करूंक जाय. आमच्या जिवितान मागण्याक वेळ दिवंक जायती राटावळ, जायत्यो संगती आसूंक बरो, मागणें म्हज्या जिविताचें बळ, मागणें म्हज्या जिविताचें सकत. जर तर मागणें जेजूचें बळ सकत जाली, आमच्या जिवितान मागणें बळ सकत. मागण्याक पयलो जागो दिवंक थोडो उपास आमी करूंक, न्हय केवल कानान ताचे चड संगतीन पाड चिंतनात हांव आमी उपास करूंक, वायट वा दुखता तसल्या उतरांत हांव आमी उपास करूंक, वायट संगतीत हांव आमी उपास करूंक आमी आसा. आनी दान धर्म करूंक, न्हय केवल पयशे मात्र दान धर्म करचें, दान धर्म करचें म्हजो थोडो वेळ, म्हजी थोडी धैरादीक बुसवणेची उतरां, म्हजी थोडी सकत हेरां खातीर हांवें दान धर्म करची. आनी खरेंच म्हजे पयशे वा थोड्यो संगती म्हजे लागीं आसल्ल्यो दुर्बळ्या संगी, ती कृपा सोमया कडेन आमी मागया. आमचें जिवीत ताच्या पांयां तळ आमी ह्या कडेन समर्पण करया. कितें मागोवंक आसा आमची तेसावां कितें घेवन आमी हांगासर आसा, ह्या आराधनान भागीदार जावन आसा, सक्कड सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. आमची कुटुंबां प्रत्येक जावन सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. आमच्या भुरग्या बाळांक, आमच्या युवाजनांक, आमच्या घरांत आसच्या प्रायवंत भाव भावा भयणी, पिडेस्त भावंडांक सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. साबार जाणां सोमयाच्या सक्तेक कृपेक आत्रेगून आसात, सोमयान तांकां आपोडच्या खातीर, गूण करच्या खातीर मागोवन आसात, मागोवंक सांगतात. त्या भावंडांचो भाव भयणीचो उडास करया, तांचे खातीर आमी मागया. परगांवांत आसच्या कुटुंबांत हांव त्याग सॅक्रिफायस करून परगांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचो उडास करया. कश्टातात, एकसूरपण बघतात पयशिल्या त्या सुवात्यांनी, तांचो उडास करया. विशेश तरान तांचे खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन आमचे लागीं शालोम प्रेयर पंगडा लागीं साबार आनी मागोवंक सांगलां, तांची तेसांव हांव तुमचे मुखार दवरतना ह्या कडेन विशेश तरान तांचे खातीर आमी मागया. आमच्या मागण्याची तांकां गरज आसा म्हूण सांगल्या, त्या देखून सोमया कडेन तांचे खातीर विशेश तरान आमी मागया. त्या आरी घराक त्या सौगांनी उखोल नाडलें, सोमयान तांचो भावार्थ पळोवन आरी घराक गूण केलें. आज आमचोय भावार्थ, आमची विनवण्य तांचे खातीर करचे सोमी पळयतलो. ती मागोवन आसात, आमी मागया सोमयाची सकत तांकां वालच्या खातीर. एका भयणीन कॅन्सर पिडतान गूण जावंक मागोवंक सांगलां, एका भावान ओरिस्सांत काम मेळोवंक पाड चिन्नां येतात त्या चिन्नां सुटका मेळच्या खातीर, डिप्रेशनांत गूण जावच्या खातीर मागोवंक सांगलां. त्या भावा खातीर आमी मागया. आनी एकल्याक CA final exam आसली जाल्यार बरें फलितांश मेळच्या खातीर ताचे खातीर आमी मागया. अर्थीक अडचण येता त्यो अडकळी मोड वयच्या खातीर मागोवंक एका भावान आमचे लागीं मागोवंक विचारलां. आनी एका भावान काम मेळचे खातीर आनी एका भयणीन डिप्रेशना तावन एलर्जी तावन गूण जावच्या खातीर मागोवंक विसारलां. आनी एका भावान बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां. आनी एका भयणीन साबार म्हयन्या तावन वखदां खाण घेवंक जायनात, अस्गत गाय बगता कुडींत दावी कूस बोळ नातल्या बरी जाता, तकली दूख आसा, तकली उलोवप, हाडां दूख, हार्द्यान दूख, न्हीद येना आनी सारकें वखद खाण घेवंक जायना. त्या खातीर सारकें वखद खाण घेवंक जावचे खातीर देवान तिका गूण करचे खातीर विशेश तरान मागूंक विसारलां. त्या भयणीचो उडास कडया आनी तिचे खातीर मागया. एका भावान बऱ्या भलायके खातीर आनी पाड सवय तावन सुटका मेळचे खातीर मागूंक विसारलां. आनी एका व्यक्तीन आवय बापायन बरी भलायकी, अर्थीक समृद्धी आनी समाधान मेळचे खातीर मागूंक सांगलां. आनी एका व्यक्तीन दोगांक बरीं कामां, बरी भलायकी, दोळ्यांच्या दिश्टी खातीर कुटुंबांत समाधान मेळोवंक मागोवंक विसारलां. तांचे खातीर आमी मागया. आनी एका व्यक्तीन वेगीन कामाक जॉयन जावंक, आवय बापायन बरी भलायकी, सर पिडेतान राखून व्हरूंक ह्या भयणीन विशेश तरान मागोवंक विसारलां. पुत्तोर तावन त्या भयणी खातीर, त्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आनी एका व्यक्तीन पाटींत दूख आसा ती गूण जावचे खातीर सुमयान तिका आपोडच्या वा ताका आपोडचे खातीर मागोवंक सांगलां. आनी एका बाबान ताचे खातीर मागोवंक विशेश तरान विसारलां. आनी एका भयणीन एका जोड्यान प्रत्येक जावन काजा जावन 8 वर्सां जालीं भुरग्यांच्या ध्याना खातीर मागोवंक विसारलां. आनी एका व्यक्तीन किमो खान गेल्या उपरांत मस्त अस्कत गाय बगता बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक सांगलां. एका कुटुंबाक कोरोना तावन गूण जावंक, हार्ट एटॅक तावन आस्पत्रेंत आसा गूण जावच्या खातीर मागोवंक सांगलां. आनी एका बाबाक काम मेळोवंक आनी एका व्यक्तीन बोंबय तावन प्रत्येक जावन शाराल पिंटो म्हणल्यार कोवीड पिडेक वळख जाला गूण करच्या खातीर सुमयान आपोडच्या खातीर मागोवंक सांगलां. मोगाच्यान ह्या चड ते समा सुमयेच्या पांय ताळ आमी समर्पण करया. सुमी तांकां प्रत्येक जावन ह्या घडये अभिशेक करून दी, पवित्र आत्म्याची सकत करपा तांचेर वतोवन दी, तांकां गूण करून दी, सुमयेची सकत तांच्या कुडीच्या शिरा शिरांनी वाळोवन दी. आनी कितें मागलां त्या भाव भयणींनी आमचे लागीं मागोवंक विसारलां तांची मागणी सुमयाच्या मुखार पावोवन दी. तर सुमी तांची काकोल्त करून दी, तांच्या कश्टा दुकान अडचणीन तांकां पावोवन दी, तांकां कितें गरज आसा तें सुमी लाभोवन दी म्हणून तांचे खातीर विशेश तरान मागया. आमचे खातीर मागया, आमच्या सगळ्या संवसारा खातीर, आमच्या देशा खातीर, राष्ट्रा खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन ही पिडा कोरोना पिडा दुसरे भोवटी विस्तारून आसा म्हणटात, ह्या पिडेतान सुटका मेळच्या खातीर मागया. ह्या पिडेक बेगीन वखद सोदून काड, दुर्बळ्या लोकांक अरी एकल्याक पावी जावचे परी आनी त्या पिडेतावन सुटका मेळच्या खातीर विशेश तरान सुमयेची सकत ह्या कडेन आमी मागया. कोणें तुमचे लागीं मागोवंक विसारलां तांचोय उडास काडा, तांच्या तेसावां खातीर आमी मागया. आनी कितें मागोवंक आसा आमची कुटुंबां प्रत्येक जावन ह्या घडये पवित्र आत्म्याच्या सक्ते कृपेक समर्पण कर, सुमयेची सकत करपा आमच्या जिवितान, आमच्या कुटुंबान आमी मागल्या हर एकल्या व्यक्तीच्या जिवितान वालच्या खातीर ह्या कडेन विशेश तरान आमी मागया. सुमया कडेन आमी मागया ताच्या पवित्र आत्म्याक अभिशेक करूंक ह्या घडये हर एकल्याच्या आमी कोणाक आनी आमकां आमच्या कुटुंबाक समर्पण केलां हर एकल्याक ती कृपा वालच्या खातीर ह्या घडये आमी मागया. मोगाचें नांव मागया, विशेश तरान आमी मागया. सुमयेची सकत कृपा वालच्या खातीर आमी मागया. सुमी काकोलदार, सुमी दयाळ, सुमी तो उदार, सुमीची सकत वाळोवन दी, कृपा वाळोवन दी. सुमया धाड तुज्या आत्म्याक अभिशेक कर म्हण त्या सुमया कडेन ह्या घडये आमी मागया. मोगाचें नांव आमी मागया, भावार्थान पातयेनीन मागया. आनी प्रत्येक जावन आमकां कोणें मागोवंक सांगलां तांचे खातीर विशेश तरान सुमीची सकत कृपा ह्या घडये वालचे खातीर आमी मागया. मोगाचें नांव मागया, आमी मागया, पातयेनीन मागया. आमच्या मागण्या बळ आसा, आमच्या मागण्या सकत आसा, आमच्या मागण्या सुमया मुखार पावता म्हणल्यार त्या बरोवशान आमी मागया, पातयेनीन मागया. सुमयान तांकां आपोडचे खातीर, गूण करचे खातीर आमी मागया. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ. Pour out Jesus, touch, touch Lord, touch our brothers and sisters, touch, touch Apostomia, Apostomia, Abhisheka Sumia, Jekuna Magong Sangla, Magta Manami Basaila, Sumia Nagahari, Apostomia, Apostomia, Jekut Apostomia, Apostomia, Jekut Apostomia, तुझी सकत वाळोवन दी सुमिया ह्या घडये, ह्या पवित्र घडये वाळोवन दी सुमिया तुझी सकत, तुझी कृपा वाळोवन दी सुमिया. Jesus heal, heal the, heal, heal, touch Lord, touch Lord, touch Lord, anoint Lord, anoint Lord, Jesus, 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 we trust you, Jesus. We trust you, Jesus. पातयेता सोम्या, पातयेता सोम्या, आपोर सोम्या, आपोर सोम्या, आपोर सोम्या. तुज्या पवित्र तुज्या शक्तीन अभिषेक कर सोम्या, आपोर सोम्या, आपोर सोम्या, आपोर सोम्या. बरेपण दी सोम्या, ताका बरेपण दी सोम्या, समाधान दी, बरी भलायकी बरेपण दी सोम्या, आपोर सोम्या. सगळो संवसार आपोर सोम्या, तुझे सगळं करपा वळण सोम्या, अभिषेक सोम्या, अभिषेक सोम्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सोम्याची आशीर्वाद आमी जोडूंक वेता आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर. आमी मागिल्ल्या हरी एकल्याचेर सोम्याचे आशीर्वादां वालच्याक तयार जावन गवया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंता. येद्या व्हडा साक्रामेंता सस्तांग नामान करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बोतला नव्यो रिती आदरया, सलगोणवेच्या अस्कत विश्व्या बावटाचे पोतिव्या, जसे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती सा, पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्या हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता समसली वार्ता. प्राप्तुया ये देवाविची साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडून सवाल सदांच आमचे आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.